बामदेवडे बाबा खंयच्या परंपरा आमच्या घरांत भिनात म्हणजे सिग्नल जाले म्हणजे देवाकूच गणपती करतात ताका सगळे गणपती जे करतात ते आमी देवस्थान करून करप. अशी तुमची आतां ही कितली कुटुंब आसा? म्हणजे अशे 4 आशिल्ले आतां 2 आसा. एकूच फॅमिली. एकूच फॅमिली. पण आतां हो कितली वर्सां हाका परंपरा कितली वर्सांची आसा? हाजो पंडा जावन गेले देवूळ हांगासर बांदीत तेंगूय आसा 200-250 वर्सां जाली. म्हणजे तुमच्या जाणटेल्यांनी ही प्रथा चालू दवरल्या ती तुमी अजून परत तुमी ओके. आणि ही आतां तुमचे भुरगे हीच प्रथा हें करतात फुडें व्हरतात? ते चालू दवरता. हाका पत्रेचो गणपती अशें म्हणटा? पत्रेचो गणपती अशें म्हणल्यार वता. आणि म्हाका सांग आतां हे तुमी गणपती अशी पद्दत ना देवाकूच मांद्री घालप पत्रे घालप. आतां पळय गणपतीक ज्या प्रमाणे सगळें हें करता पदार्थ जावं आनी प्लस ताका जी पत्री हें घालता आमचे गणपती पंचमी नैवेद्य नासता अन्नाचो खुटो पायस. दुदा पायस आनी कितें? खुटो पायस आनी कितें? ताका गोड बी कांय ना ताका फक्त पायस. बाकी सगळें पातळ बी सगळें आसा. आनी बाकी पातोळे बाकीचे तोणाक बिणाक सगळें आसता. सगळें आसा. ओके. आणि पुजेक लायता आसतना गणपतीच सारको म्हणजे आतां पुजा कशी कितें करता म्हणजे गणपतीची जशी करता तशीच करता? आमी करता सगळ्यांनी पद्दतीन करप. सेपरेट भट लागना फक्त पुराणांक भट लागता. पुराण वाचपाक. ही तुमी जशी तुमी युज्युअल पुजा करता तशीच म्हणजे मानता आसतना तुमी हांगा देवान गणपती आसा गणपती म्हणून मानून तुमी ही पुजा करता. चवथ आनी पंचम आनी पायता मागीर तुजी चेडवाक सगळें काडप आनी ते तुळशीन पावप. म्हणजे सायडीक जी पत्री लायता ती काडप. शेजाक पत्री लायता पानां गंधान लायता ते काडून सगळें हें करप. हें बी आसा न्ही हरयाळी सगळें हांगा पायता खंय? तुळशीन. तुमचें नांव? आमचें नांव नारायण भगत.